हेरां थंय दयाळ जावंक देवाची कृपा परातून मागणें. भोव भगेवन त्रिएक देवा, हांव तुज्या दयाळ्या थंय बदलूंक आनी तुजो उपकार घेवंक आशेतां. तुजो तो गुंडायेचो तळ मेळनातलो दयाळ्याचो गूण म्हज्या काळजा आनी आत्म्यांतल्यान म्हज्या पेल्या थंय पाशार करूंक हांव अपेक्षितां. म्हज्या देवा, म्हजे दोळे दुबावी करिनाका, बगार ते बिरमोतीन भरिल्लें कर आनी हेरां तें बरेंच देखचें तसलें कर. म्हज्या सोमया, म्हजे कान पेल्याच्या गरजे आकांताच्या बोबेक केप्पे करिनाका, बगार पेल्याच्या पिरगोणेक उक्ते कर. सोमया, म्हजी जीब हेरांक केणची आनी बेणची तलवार करिनाका, बगार हेरांक बुजवणेची आनी बोगसणेची उतरां उलोवचे तसली कर. मोगाळा देवा, म्हजे हात पेल्याच्या कुमके पावच्याक बांदून धरले जावंक निर्मिनाका, बगार ते पेल्याच्या कुमके पावूंक सदांच उक्ते आनी उदार कर. पेल्याचे सेवे खातीर कश्टाची कामाई हाती धरूंक म्हाका बळ दी. आमेन.